बावनो म्हयनो आयलोच. हांव पॉलिटिशियन न्हू, पूण थोडें तरी समजता. आनी मुगे एक भावना मनांतली जी म्हाका तुमचे मुखार दवरपा जाय. कित्याक म्हाका आनी दिसना गोंयां केन्ना एकवट जाता मू हेज्या मुखार. आमी बरे खुशाल आहले की नारकासूर जावं तो बड्डे जावं सगळ्यांनी आतू पाडले. आतां एक युनिटी जातली आनी आमकां आमगेलो कॉमन दुस्मान आहा जेणें जायते राज्य केलें अरावंड 15 years. तेका आमी एक पयस करून आमगे चेंज हाडले. पूण तेश जायना तें आतां. कोण येता ते प्रमाणे एलायन्स बंद जाली. आनी एलायन्स म्हणटा ती बंद जावपाक कारण सगळेच. हो हेजेर घाता तो तेजेर घाता, तेणें प्रँक केलें तो व्हडलो प्रँकस्टर आनी कितें हें एकामेकाचेर घालपा पॉलिटिशनांगेर काम. पूण जेन्ना एकठांय येयल्ले तेदोना ते जाणासले की गोंयकारांक कितें जाय आसलो तें. आनी ते गोंयकारांगे सेंटिमेंटा कडेन ते हेळे. हांव हुंचे पार्टी कोन्या हांव सगळे पार्टी उलयतां आनी हांव हुंचे पार्टी सांगना तूं अमके पार्टी कोणाकूच सांगना हांव की तूं अमके पार्टी वोट घाले आनी अमके पार्टी घायनाकाय म्हूण. तें तुमगे डिसिजन. पूण हे पार्टीनी आमचो कितें को फायदो काडटो चोय. आम पयलीं फुलयले सगळे एकठांय जाताय म्हूण. एकलो म्हणो लागलो आपूण एकलो वयता. ओन्ली आय कॅन डिफीट, वी कॅन डिफीट BJP. दुसरो म्हणटा आपूण गोंया पासत काम करता. तिसरो म्हणटा गोंयां गोंयकारपण. आनी दुसरें म्हणटा आम ओल्डस्ट पार्टी. जाल्यार तुमी पयलें कित्याक चिंतिल्लें की आमी एकठांय जातले म्हणून. कित्याक तुमी जाणा आसलें गोंयकारांक तें जाय आसलें. आनी मागीर तुमी आपल्यागे रिजन दीन पयस वयताय. आतां एलायन्स म्हणटा तें कितें. एलायन्स म्हळ्यार एक सॅक्रिफायस. एक बरें काजारी जिवीत वयता जाल्यार भायली आनी घोवा मदें बरेंपण आहल्यारूच कॉम्प्रोमायज आहल्यार आनी बरें एकामेकांक अंडरस्टँड जाल्यारूच तें सक्सेसफूल वता. ते भाशेन आमी हिंगा कोणेय जाल्यार एकामेकागे एक मिस्टेक जाली जाल्यार अंडरस्टँड जावपाचें. जावं तो इश्ट दर येयलो मू वो आनी कितें जालो मू हें एलायन्स सोडपा न्हू. आख्या गोंयां इश्ट दर एक मनीस ना. वो आनी कित्याकूय लागोन तेमी सांगलो हें सीट दिल ना तें सीट ना. मातशें खूंय जाल्यार कॉम्प्रोमायज करपा जाय आसलो आनी गोंयकारांगे चिंतप आहा तें हें करूंक जाय आसलें. आतां एलायन्स जायना जाल्यार न्हू स्प्लीट ऑफ वोट्स जाता. आनी तें कितें को जाताय थोडे पार्टीनी आपल्यागे सपोर्टर आहाय तेंकां सगळे पार्टीनी ब्रेन वॉश केले. कितेंय जावं तूं तुगे पार्टीकू मार वोट. जावं ती RGP जावं काँग्रेस जावं NCP जावं हें जावं काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड जावं त्या सपोर्टरांनी आसले नाय. सपोर्टर आसले नाय म्हणटरी कितें जालें तेंगे वोट तेंकां तेगे वोट तेका तेगे वोट तेका ही सगळी स्प्लीट जावन गेली. BJP गे वोट तेंकां वोली. सो आनी हें आनी सांगो नाका. 22 तारखेर BJP नॉर्था आनी सावथाक जिखोन येता. हांव हें आतां कित्याक सांगोता तूं म्हटलें तूं जाण मरे तें कितें जावपा आहा तें आनी सांगोन आनी केसो फायदा. एटलिस्ट 27 तरी एकवट जातो जाल्यार हें चोयले उपरांत तुमगे मन उगडतलीं जाल्यार तुमकां हो एक उगडास करून दिता. पयलो सांगोन की तुगे जरी तरी मन उगडली आनी एटलिस्ट 2027 तुमी युनिटी कोन्न तरी हें केलें जाल्यार तुमच्यांनी डिफीट करूं जाता. नाजाल्यार इट इज सेम ओल्ड स्टोरी एवरी इयर. आनी 22 तारखेर रेडी रावाय सगळे आपल्यागे घार वचपाक. कित्याक BJP वील बी बॅक इन पावर. आतां तुमी म्हटलें हिंग खूंय BJP आहा. दामून आपल्यागेलें प्रेस कॉन्फरन्स दिला आनी तेणें सांगलां 40 कोडे आमी BJP बसयल्याय 3 कोडे आमी MGP दिल्या आनी 7 कोडे जिंगा इंडेपेंडंट आहाय तेंकां आमी सपोर्ट कोताय. तुमी जाणाय कोलवा इंडेपेंडंट कोण आहा तें.
सो कोलवा सारक्या गांवांत BJPचे कॅन्डिडेट येयले जायत ऑल आनी कितें जे सदां एक काँग्रेसाचे सपोर्टींग आहलोलें वो दुसरे हेजें गेले ते पाटी पयले आम आदमी येयल्ली सेकेंड हे येयल्ली काँग्रेस आनी थर्ड कितें हे येयल्ली सो हे तिनी येयलो त्यो नांवां वचपाना आनी लास्ट येयलोली BJPचे आतां पयले येतली कित्याक हेंच कितें जाल्यार चलोन हें पॉलिटिक्स कोन्न हें सगळें चलता आनी आमच्या मनशांक जो लोकल लोक जो गोंयचे पासतचे दिता तांकां एक फायदो ना गोंयचे पासतचे दिता तांकां तेंच फकत तांकां यूज कोताय सो गोंयकारांक तुमकां वॉच कोताय आनी पयली शिटकावणी दिता जरी तरी तुमकां हे पाट जायना हे पाट म्हणटा तूं जालें ना येत ते पाट तुमकां कोनाय असेंब्ली इलेक्शनां हे आनी BJP केन्ना भायर पडना देव बरें करूं.